तरी मोगामी तुझो करता पोळे ना तुका केदालारी आमी पातयेता तुझे ती बरोस्ता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमचे पसोत मरण पुनर्जीवन जाला ती आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसो. आमचे मध्ये असली आमचे सांगता जिवीत सारून असली आमच्या कष्टां दुखांक पावून असली विनाबाई देवान तिका आपोवन वेला असतना तिची निर्जीव कूड ह्या देव मंदिरान दवरून तिका ससनसो विशीव मेळूं दी अशें मागोवंक आमी हांगासर जमल्या. ह्या बराबर तिच्या पती जॉन्सन भुरग्यां नॉयल आनी निविलाक बुजोवन पटोवंक देवाची काकूळत भरपूर मापान तांकां मेळूं दी म्हूण मागोवंक आमी जमल्या. दैवी काकूळतीचें फेस्त आमी आज आचरण करतना काकूळदार देव आमकां ताची काकूळत विशेष मापान विशिश्ट मापान दाखयता. कांय थोडे फावटी आमचे सांगता देव आसा ना म्हणलें सवाल उसारूंक आमकां बोगणां येतात. तसलेंच सवाल सांत तोमासी विचारता पूण परत जेजू सांत तोमासाक भेटता आनी धैर्य दिता आनी ताचो भावार्थ घट जाता. आनी सांत तोमासा बरी आमचो भावार्थ ह्या विशेष घडीता तें परिक्षा जाल्ले बरी भोगता आसतना खंडीत आमी एका निजा देवतें पातयेनी दवरता. तो काकूळदार देव आमचे सांगता आसा म्हणल्या बरवशान हे मिसाचें बलिदान पेटोवंक फुडें सरया. आमचें उणेपण वळखून आमी सांगता मागुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या सगळ्या सदांच सांगवार रे सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सगळे स्पराक लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावून. आमेन. सोमिया काकूळ कर, सोमिया काकूळ कर, क्रिस्ता काकूळ कर, क्रिस्ता काकूळ कर, सोमिया काकूळ कर, सोमिया काकूळ कर. महिमा देवा कोण सगी आणि शांती ताच्या इष्टाक संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गीच्या राया सर्वत्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकरता. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेंडे तू संसाराचे पाप काढताय. आमची काकूळ कर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्रज्ञ सांगाते देवापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर.
प्रार्थूया. अमर देवा आमच्या बापा, आमची मागणी दुलोबायन ऐकून घे. तुझो पूत मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो म्हण आम्ही पवडताण सत म्हणता. ताच्या पुनर्जीवनपणांत विना आमच्या बहिणीक वांटो दी आणि आमचोय बरवसो अदीक तीर कर. आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणात जियेता आणि राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. धर्मदूत कृत्या पुस्तकांतले वसा बवार्थ्यांचो तो मेल एक काळजाचो आणि एक मनांचो जालो. तांचे मदें कोणूच खंयचीय एक वस्त आपणाची म्हण लेखी नातलो, कित्याक स वस्तू ती एकामेका वांटून घेतली. धर्मदूत व्हड सामर्थ्येन जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणाक साक्ष दिवन आसले आनी लोक ताका वर्त्या मनान लेखतलो. तांचे मदें गरजेवंत म्हणलो कोणीय नातलो. भुंयबाट आनी गरदर आसले आपणाचे पुरा विकून मेललो दोड हाड धर्मदूताच्या पांयां सशी दवरताली आनी धर्मदूत हर एकल्यांक तांचे तांचे गरजे तकीन तो म्हणटलो. देवाचे उतार हे. सर्वेस्पोराक दिन वासूया कित्याक तो बरो. ताची विश्वासी दया ससनाक बालता. सर्वेस्पोराक दिन वासूया कित्याक तो बरो. ताची विश्वासी दया ससनाक बालता. इस्रायलाचे भुरगे सर्वेस्परा वाकानो म्हणून ताचो विश्वासी मोग ससनाक बाळता. आरोनाचे घराणे म्हूण ताचो विश्वासी मोग ससनाक बाळता. सर्वेस्पराची भक्त करतली म्हूण ताचो विश्वासी मोग ससनाक बाळता. सर्वेस्पोराक दिन वासूया कित्याक तो बरो. ताची विश्वासी दया ससनाक बालता. सर्वेस्परच्या उजव्या हातान जैत वेला. ताच्या उजव्या हातान महत् कार्या चलयल्यान. हांव मरचो ना, हांव जिवंत रावतलो आनी सर्वेस्पराची अद्भुत कार्यां वर्णितलो. सर्वेस्परा म्हाका कठिणेन चलयलो तरी ताणें म्हाका व्हरूंक सोडलें ना. सर्वेस्पोराक दिन वासूया कित्याक तो बरो. ताची विश्वासी दया ससनाक बालता. सर्वेस्पोराक दिन वासूया कित्याक तो बरो. ताची विश्वासी दया ससनाक बालता. सांजुआंच्या पहिल्या पत्रांतले वाचप. बाबा भयणीनो, जेजू क्रिस्त म्हणून ओळखता तो हर एकलो देवाचो भुरगो. जो कोण बापयचो मोग करता तो भुरग्यांचोय मोग करता. देवाचो मोग करतना आनी ताचे उपादेश पाळतना आमी ताच्या भुरग्यांचोय मोग करता म्हणून रुजवात दिता. देवाचो मोग करचो म्हळ्यार ताचे उपादेश पाळचे. ताचे उपादेश तितले कठीण न्हय, कित्याक देवाचे भुरगे सकड संवसाराचे जैत व्हरतात. संवसाराचे जैत म्हळ्यार आमचो भावार्थ. जेजू देवाचो पूत म्हणून सत मानता तो शिवाय हेर कोण संवसाराचेर जैत व्हरूंक सकत. हो तो उदका आनी रदका उद्देशी आयलोलो जेजू क्रिस्त. उदका उद्देशी मात्र न्ही, बगर उदका आनी रदका उद्देशी आयलोलो. देवाचे उतार हे. सर्वेस्पोराक जय
तुमे चातन्या तुझी स्तुती करता कित्याक रसाचे गोठला नाग तुवे उगडल्या सर्वेश पोराक जय सर्वेश पोराक जय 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 सर्वेश पोराक जय सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो जुआंव परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ अर्थ महिमा तुका सुम्या जेजू जिवन जाल्ल्या त्या आयतारा सांजेर जुदेवांच्या बियान शीस दारां दांपून भितर एकठांय जावन आसले तवळ जेजू तांचे मदेगात येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो इतलें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपलें कडवळ दाखयलें सोमयाक देखतस शीस संतोशान भरले परत्यान जेजून तांकां म्हळें शांती तुमकां जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां अशें म्हणून ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी म्हळें घेया पवित्र आत्म्याक कोणाचीं पातकां तुमी बक्षिता तीं बक्षतालीं जांचीं पातकां तुमी बक्षिनात तीं बक्षाशिनात 12 जाणांतलो एकलो जवळो म्हणटा तो तोमास जेजू आयिल्ल्या वेळार तांचे सांगाता नातलोलो आमी सोमयाक पळयलो म्हणून हेर शिसांनी ताका सांगलें पूण तोमासान तांकां जाप दिली ताच्या हातांचेर आसलेले किळ्यांचे गुर्त हांवें देखल्या शिवाय आनी त्या किळ्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळान म्हजो हात हांवें घाल्या शिवाय हांव सत म्हणचो ना 8 दीस उतरले शिसारा भितर सरले तोमासी तांचे सांगात आसलो दारां दांपून आसलीं तरी जेजू येवन तांचे मदेगात रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें तुजें बोट हांगा हाड आनी म्हजे हात पळय तुजो हात मुखार हाडून म्हज्या कडवळ्यान घाल बेविश्वासी जायनाका बगार सत म्हण तवळ तोमासान म्हळें म्हज्या सोमया म्हज्या देवा जेजून ताका म्हळें तुवें म्हाका पळयलय देखून तूं सत म्हणटाय न्ही पळय नासता सत म्हणटा तें कितले बागी जेजून केल्लीं आनी शिसांनी देखलीं असरी आणकी जायतीं आसात तीं ह्या पुस्तकान बरोवनात पूण हांगा बरयल्ल्या असऱ्यांचो शेवट हो जेजूसू क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण तुमी सत मानिजे अशें सत म्हणून ताच्या नांवान तुमी सासणीक जिवीत जोडिजे देवाचे उतर हे वकली तुका क्रिस्ता पुनर्जीवन क्रिस्तातय म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो आनी विशेश करून जॉन्सन निविल आनी नॉयल आज आमी दैवीक काकुळतीचें फेस्त आचरण करता पापा जुआंव पावल दुसरो आमकां म्हणटा जेजूच्या दैवीक काकुळतीचें फेस्त जिवन जेजून आमकां दिल्लें एक वर्तें देणें म्हणून आनी निजायकी ह्या संवसारांत कश्ट विघ्नां आनवरां ह्या सगळ्या मदें आमी जियेत आसतना आमची योजना धरणीक शेवटत आसतना कश्टां वयर कश्ट येवन आमच्या दोळ्यांत हांवन दुखां वाळटा आसतना जें कितें आमी चिंतलां हें सगळें जायनासतना जिवीतच एक पोकळ एक नश्वर म्हूण सांगून आमची भगनां आमकां दोसता आसतना आमकां हरी एकल्यांक धेने जावन देवान ताची काकूळट आमकां दिल्या आनी ही देवाची काकूळट आमकां परत देव आसा तो आमकां रक्षण दिता तो आमकां पटलून आरावन धरता आनी सदांच तो आमकां तुमी म्हजी हांव तुजो तूं म्हजो पूत तूं म्हजें धूव तूं म्हजें भुरगें म्हणल्या त्या सुत्रांनी आमकां हर एकल्यांक तो आरावन धरता पटलून धरता
तरणाटो भुरगो घर सोडून गेल्या उपरांत हॉटेलांत रावलो आनी थंयसर ताची जिणी करशिल्ली आवय बापायक फोन ना कुटुंबादारान थंय संबंद ना आनी सारी सुमार 1.5 वर्स जाल्या उपरांत तो घरा फाटीं येत आसतना ताच्या आवयन ताका पुटलून धरून स्वागत केलो आनी म्हळें पुता तूं म्हजो पूत म्हाका संतोश तूं फाटीं आयलोय. मोगाच्यानो आमचे हर एका जिवितांत फाटीं येवचें भोव प्रमुख स्थान घेता. आमी खंय तावन आयिल्ले हांव त्या सुवातेक फाटीं वेचें म्हणजे आमी खंय गेल्यार आमी फाटीं आमच्या घरा येता आनी त्या घरांत आमी वेता आसतना आमकां थंयसर संतोश मेळटा. आमी हर एकलीं आयिल्ले हांव देवाचें घर म्हणल्यार जाग्यात न्हू आनी फाटीं आमी देवाच्या घराक आमी फाटीं वेता आनी थंयसर आसा आमकां महिमा शांती समाधान आनी हो आमचो बरवोसो. आयची सुवार्त आमी पळोवंक गेल्यार आमकां थंयसर जेजू परत फाटीं येवचें आमी पळयता. जेजू खंयसर फाटीं आयलो, जेजू परत ताच्या शिसांक मेळोंक फाटीं आयलो. तो फाटीं येवन परत तांकां दिश्टीक पडलो. कितें कारण? 3 कारणां आसात. पयल्यान पयलें ह्या संवसारांत जेजू ताचें मिसांव करता आसतना ताणें ताच्या आपोस्तलांक विंचले आनी मातेवाचो वांजेल आमकां थंयसर म्हणटा कित्या पासून तूं जेजून ताच्या आपोस्तलांक विंचले ताचे सांगाता रावोंक आनी सुवार्ता परगट करूंक. हाचो अर्थ त्या वेळार हांव जेन्ना जेजून 12 आपोस्तलांक विंचले त्या घडयेंत हांव ताणें तांकां आपणाची म्हणून स्विकार केली. देखून हे 12 जण आपोस्तल जेजून आपणाचे म्हणून स्विकार केल्ले. देखून ते आपणाचे शीस ते म्हजे शीस आनी ते एक दीस वचून हस्सू म्हजो बरवसो लोकांक परगट करतले, हिस्स म्हजी काकूळ तूं लोकांक परगट करतले म्हणलें जेजू जाण आसलो. देखून तांकां मेळचे खातीर तो फाटीं आयलो. दुसरें कारण जेजू कित्याक फाटीं आयलो? आयच्या वाचपांत आमी आयकल्ले प्रकार जेजून पवित्र आत्म्याक तांचे वयर सोडून तांकां बसयलो आनी म्हणालो कोणाचीं पातकां तुमी बक्षिता तीं बक्षातालीं आनी जांचीं पातकां तुमी बक्षिनात तीं बक्षाशिनात. जर आमी आपोस्तलांचेर एक दिश्ट घाली जाल्यार ते कोण हे आपोस्तल? ते बिवकुरे, ते बियल्ले. कोण हे आपोस्तल? हे आपोस्तल बेविश्वासी. जेजू सांगाता रावण जेजू कुसून नेगार केल्ले, जेजूक विकृत केल्ले, जेजूक मुखार वचून साक्ष दिवच्या बदलाक जेजू थंयसर कश्टात आसतना ताका जरबादांनी मारत आसतना कुरीस वावयतना हे कश्ट पळोवन धांवल्ले मनीस हे. जेजू जिवन जाल्या उपरांत ताका नव्याच पंगडाक रस येत आसले. ह्या शिसांनी म्हाका मोस केलो, म्हजे सांगाता ते रावोंक ना म्हूण सांगून तांकां सोडून नवो पंगड रचीत करीत आसलो. पूण जेजून करूंक ना. तांचे सांगाता तो परत्यान फाटीं आयलो आनी तें आज आमी फेस्त करता काकुळतीचें फेस्त. तांकां काकुळत दाखोवच्याक जेजू फाटीं आयलो. तांची सर्व पदकां बक्षिलीं आनी परत जेजून तांकां आपणाची म्हणून स्विकार केली. काकुळत दाखोवच्याक जेजू फाटीं आयलो. मोगळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या भावार्थी जिवितांत जायते पोंडी आमी त्या शिसां बरीच आसांव, त्या आपोस्तला बरीच आसांव. आमी हांगासर आसांव बिवकुरे जाल्ले, आमचे सांगाता बे आसा, भिरांत आसा, रडणे आसा. आमी आसांव त्या आपोस्तलां बरी बेविश्वासी जाल्ले, जिणयेंत कश्टां वयर कश्ट आनी कश्टांचे वारें वादळ येता आसतना आमी सोम्याक सावलां विसरलेलीं आसांव. आमी त्याच आपोस्तल बरी आसांव, कश्ट येतना सोम्याक सावलां केल्लीं, पळापळ घेतलीं आमी आसांव. आनी आज परत आमचे तें तस्सो बरवसो नव्यान रुपीत करूंक हें फेस्त आनी जेजू आज परत आमच्या जिवितांत येता आनी म्हणटा हांव तुमकां बक्षितां, हांव तुमकां काकूळ दाखयतां, हांव तुमचे पासत आयिल्लो. आनी तिसऱ्यान जेजू तोमासाक आनी उरल्या शिसांक दिश्टीक पडल्या वेळार जेजून दाखयले ताचेच घाई आनी ताचें कडवड.
आमचे म्हालगड्यांचें उतार आसा, मारुल्लो मार म्हणी विसरत पूण उलयल्लें उतर न्ही. उलयल्लें उतर न्ही. कित्याक उतरां बोगणांक थंयसर लागतात आनी तीं उतरां कठीण जावन मनशाक दूख दितात. हांगासरी जेजू कितेंच घडलें, शिसाणी ताच्या हाताक खिळे मारले, ताचें कडवळ उक्तें केलें, तसो ताका घाई जालो. पूण जेजूक ताच्या की सड रितीन कित्याक तो गायलो, कित्याक म्हळ्यार तशाच शिसाणी ताका सोडून घाल्ल्या वेळार, ताच्याच मोगाच्या मनशांनी सोडून घाल्ल्या वेळार तोय घायलो. आनी आजुनी ताचींच मोगाची मनशां, ताचींच भुरगीं, ताचींच फाटलावदारां ताचे तोंड पयस वेतना तो गायता. आनी परत तेच गायी जेजू आमच्या दोळ्या मुखार हाडटा आनी म्हणटा, पळय म्हज्या भावा, पळय म्हज्या भयणी, हांव तुजे पासत गायलां. हेच म्हजे हात, ये आपोड पळय, हांवें तुजे खातीर कश्टलां, तुजे खातीर गायलां आनी तुजे खातीर हें सगळें सोंसलां. हे म्हजें सांगता आनी हांव तुका विशय दितां. कश्टांतल्यानो आनी वजन वयतल्यानो म्हजे सरशीं येया, हांव तुमकां विशय दितलो. तीच जेजूची उतरां आमकां बरवसो दितात. आनी ह्या 3 कारणां पासून जेजू जिवन जावन परत्यान त्या शिसांक दिश्टीक पडलो. मोगळ भावान आनी भयणीनो, हे काकुळतीचें फेस्त आमी आचरण करता आसतना आज निर्जीव जावन आमच्या दोळ्या मुखार आसा. आमचीच भयण पद्राबान प्रस्तावनान सांगिल्लें बरी, आमच्या संतोशांत आसली, आमच्या दुखांत आसली, हर एका मेटांनी आमच्या सांगात सुजी येल्ली. 50 वर्सांचें जिवीत तिचें. पूण ह्या सगळ्या कुटुंबाचो एक विशेशता कितें म्हळ्यार, ह्या सगळ्या कुटुंबाक पवित्र सभे वयर मोग, पवित्र सभेक सेवा दिवचें तांचें केदाळाय उखल्लेलो हात. जावं पुरो विनाबाई ती जिवंत आसता आसतना, तिच्या कुडींत त्राण आसता आसतना, बळ आसता आसतना तिणें स्त्री संघटनाद्वारे जावंक पुरो वा दुसऱ्या संस्थे मुखान जावंक पुरो जेजूच्या पवित्र सभेची सेवा केल्या. जॉन्सनांनी जायत्या दिसांनी, जायत्या वर्सांनी ताणें पवित्र सभेची सेवा केल्या. ह्या कुटुंबान तांकां तांगता तितल्या पर्यान पवित्र सभेची आनी फिरगजेची तांणी सेवा केल्या आनी मोग दाखयला. आनी ह्या मोगांत देवाचें हजरपण आनी देवाचें बेसांव आसा. दुसऱ्यान विनाबाय तें आसलेलो विशेश भावार्थ. ती कश्टांत आसल्यारी जेजू क्रिस्ताक क्रिस्ताची कूड म्हणटा आसतना तिचें तोंड उगडतलें आनी संतोशान ती जेजूक तिच्या काळजान स्विकार करतली. तिच्या कश्टा मदें तिणें केन्नाय तुजो भावार्थ सोडिल्लो ना. ती बेविश्वासी जाल्ली ना. बगार हर एक फावटीन जेजूक तिणें संतोशान तिच्या काळजान स्विकार केलो. आनी कशें जेजू आयच्या वाचपांत आमी पळयता, जेजू त्या शिसांक मेळोंक गेलो, तांचो भावार्थ परतनो तांकां नव्यान थंयसर दिजय म्हणून आमची भयण आज जेजूक मेळोंक गेल्या. जेजूक मेळोंक कित्याक गेल्या? कित्याक म्हळ्यार परत खंय सावन ती आयली थंयसर ती गेल्या, जेजू सांगाता जियोवच्या गेल्या. भोवशे ह्या कुटुंबाक आज आमच्या लागीं बुजोवंक उतरां नात. पूण एक मात्र सत, सर्गराजांत तुमचे खातीर विनाती करच्याक तुमची आवय आसा, तुमची पतीन आसा. ह्या संवसारांत तिचो जागो रितो. हे मरण आमच्या मनशांच्या दोळ्यांक एक वेगळा सार. हे मरण आमच्या मनशांच्या दोळ्यांक एक सवाल. हे मरण आमच्या मनशाच्या नदरेन एक सलवणी, एक पडणें. पूण देवाच्या दृश्टेन हो एक बरो वसो. हर एक मरण जावंक पुरो जेजू क्रिस्तान कुटुंबाक भेट करचें एक घडीत. देखून जेजून आज तांच्या कुटुंबाची भेट केल्या आनी जेजू क्रिस्त त्या कुटुंबाक भेट करून तिसो जागो जेजून घेतला. त्या हजरपणान जेजू आसा. देखून आमी सदांच बरवशान जियोवया. तांचे थंय आसलेलो बरवसो आनी भावार्थ तो आमचो करून घेवया. आनी तेन्ना आमी जेजूक जिवान जेजूक साक्ष जावंक पावतल्या. आयच्या वाचपांतलें निमाणें उतर अशें आसा, कोण जेजूच्या नांवाक सत म्हणटात तांकां सासणीक जिवीत मेळटा. विनाबायन तेच्या सगळ्या जिवितांत जेजूचेर अखंड पातयेनी दवरली
जेजूच्या नांवाचेर तिणें बरवसो दवरलो आनी खंडी जावन तिणें दवरल्या बरवशाक तिणें दवरल्या बावर्त्याक तस्सो सर्गींचो देव बाप तिका सासणीक जिवीत दिता. ती खंडी जावन ह्या कुटुंबा पासून सरकारांत मागणें करतली आनी ह्या कुटुंबाक कितें बेसांव जाय ती मागोवन दितली. आमी जिवांत आसचीं त्याच बरवशान आमी जियेवया. जिवान जेजूक साक्ष जावंक सदांच बरवशान तीर रावंक आनी सोम्यतावन काकुळत आपणायली आमी तिस काकुळत एकामेकाक दिवंक. देवाक बक्षून पुरो जायना. आमी बक्षिया माया मोगान जियेवया. एकामेकाक काकुळत वांटया आनी तो वळ तोमासा बरी आमी हर एका वेळार सांगूंक शकतले हांव म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. आमी हर एकली बावार्थी मनशां आमचो बावार्थ त्रियेक देवा ती आतां आमी सांगत अवसारया. सतमंता देवा सर्वपदविराय बापा सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे आसता आमच्या सुन्या जो पवित्र आत्म्यान गर्दी संभवलो आमकां मरेकान जल्मलो कोण ताका क्रिस्तुसले ताका कुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका न्हिदे केलो तो मेल्यान देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यान तो परतून जिवन जालो सर्गाक सरलो सर्वपदविराय देव बापाच्या उजव्यार बसला थंय आमची मेल्यांची मनसुबी करून घेतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र भक्तांचे एकता पातकांचे बक्षणे कुडीचे जीवन पावन ससनाचे जिवीत. आमेन. जेजू आपले गायी तोमासाक दाखयता ये आनी पळय अशें म्हणटा आनी त्याच जेजूचेर आमचो बावार्थ दवरून आमचे दूख आमचे गायी आमची बेजाराय आमची कंथ कितें आसा मागण्या रुपार सर्गींच्या बापाक आतां आमी भेटुया. बापा पवित्र सभेचो वडील आनी मुखेली जावन आसच्या पाप साहेबाक सर्व विस्पांक याजकांक आनी धार्मिकांक वर्त्या मापान तुज्या पुता जेजूचो दैवीक काकुळतीचो अणभव जावं म्हूण मागता. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी आनी सरकारी अधिकाऱ्यांनी सेवेच्या मनोभावान सतानिती खातीर लोकांच्या बरेपणा खातीर वावरिशें तांकां प्रेरण दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमचे फिरकजीच्या हर एका संद्यान पेलेसो गरजो समजून त्या गरजांक आदार दिवन सुरविल्ले पवित्र सभे बरी एकवटाचो समुदाय बांदून हाडूंक मत उजवाडाय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्व आवय बापायनी दैवीक काकुळतीच्या आदारान आपल्या भुरग्यांक फावो तें मार्गदर्शन दिवन बरी साल समकोन शिकोवन उर्बेन वावरूंक बरें मन तांचे थंय रस म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. येवकारिस्ताच्या मेजाबोवारी हजर जाल्ल्या आम्हा समेस्तनी मागणेच्या स्पिरितान जियेवंक तशेंच एकामेकाचो मोग करून मोक्षणेच्या आनी सेवेच्या स्पिरितान जियेवन तुज्या पुता पुनर्जीवनपण जेजूची वळख हेरांक दिवंक करपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बोवदयाळ बापा आमची चिंतना आमच्यो आलोचनो आमची उतरां आमचे दूख आमची कंत बेजाराय हें सगळें तुज्या मुखार दवरता. आमच्या कश्टान तूं पावताय कश्टा वेळा आमचो हात धरून तूं चलयताय. हें कुटुंब तुज्या हातीन भेटयत आसतना आमची तूं मागणी आयकून घे. आमची दुखां तूं पुसून काड. जिविताच्या वाटेन सोमकोवच्याक आमकां तुनसू आमचो हात धरून चलय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. स्वीकार कर सोमिया हे फूल जिणयेंत म्हज्या सुखाचे तुळेन पडोन वेच्या पयले कदूक ते तुज्या मोगाचे दैवीक फुलां तुज्या सैमीक जिणे वरवीं म्हज्या दैवीक फुलां तुज्या सैमीक जिणे वरवीं म्हज्या सारके दीस पावोना म्हाका पूण तूं इन्कार करनाका. स्वीकार कर सोमिया हे फूल
शिनयेन म्हज्या सुखाचे तुळीन पडोन वेच्या पयले करतो ते तुज्या मोगाचे. मुगाळ बाबा बहिणीनो विना आमच्या बहिणी पासत भेटोवचें हें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात. बहुदयाळ बापा आमची देणी घे, तुजी काकूळ तामकां दाखय. तुज्या पुताच्या परिमीत मोगाच्या संस्कारांत वांटो घेवंक तूं आमकां फावो करताय, तशेंच विना आमच्या बहिणीक ताच्या वैभवांत वांटो घेवंक फावो कर. हो उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासूया. सर्वेस्परा पवित बापा, सर पदवीधर आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ते आमी तुका वाकणूक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची कीर्ती आनी वाकणी वर्त्या दाबाजान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकाची बली. तोच तो दुलोभ निरापराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडता तो. आपूण मरण ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पासकाच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. पूण सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. पूण सर्गी तुका जय जय, पूण सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मारून सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वासून तो मडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. तेचपर्यंत जेवण जात आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें रगत पदकाचें बोक्सांनी मळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वरावतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बवरतसो गुट परगटुया. तुझ्या कोर्स आणि पुनर्जीवन पुनावरवी तुवे आमकां सोडयलाय सोमिया. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. पिटर पौल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुजे साकरणी विणा वेगसाची काकुळट कर.
तिका ह्या संवसारांतली खालच्या दिसा तुवें आपोवले. जशें पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर ती मेली, तशेंच ताचे बराबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरो सुदृढ मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्ल्या सुमेस सांग. तुजे परजळीत मुखामळ पळोवन फावो कर. आमा सुमेसाची दया करून मागता हांव कुंवार मरे देवाचे माये संगती भगेवन तुजे तिसो पती भगवंत धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमी बापाक उलो मारूंक आसा आनी ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमकां बोवरतें कारण आसा बापाक आमी सगळ्यांनी सांगता उलो मारूंक. आतां आमी सांगता मेळून जेजून शिकयलेलें मागणें मागून बापाक आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस परासर वायटांतलें विघ्नांतलें अणभरांतलें कश्टांतलें दुकाळांतलें मरणाच्या बियांतलें आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान त्रेकतलें आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बोवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक आमी शांती मागया. देवाचे शिलये संसाराचे पाप कट्टले आमची काकुळट कर. देवाचे शिलये संसाराचे पाप कट्टले आमची काकुळट कर. देवाचे शिलये संसाराचे पाप कट्टले आमकां शांती दी. पळया मुगाळ बाबा भयणीनो, जेजू देवाची शिळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शिळयेच्या जेवणांत आमकां वांटो मेळ्ळा. आमी सुभागी. हांव बूक केल्लो म्हाका तुमी खावन दिले. हांव ताणेल्लो तेन्ना पियेवंक दिले. म्हज्या ल्हाना भावाक तुमी कितें केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. म्हज्या ल्हाना भयणीक तुमी कितें केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. एकामेकाचो तुमी मोग करा आनी म्हजे सोवे एकवटान रावा. संवसारार म्हजे काम तुमी मुखारून व्हरा. म्हजे करे पाटलावदार जाया. हांव बूक केल्लो म्हाका तुमी खावन दिले. हांव ताणेल्लो तेन्ना पियेवंक दिले. म्हज्या ल्हाना भावाक तुमी कितें केलें तेच म्हाकाच तुमी केलें. म्हज्या ल्हाना
म्हाकाच तुम्ही केले. प्रितुमेचे रोस दिवचे मीठ तुम्ही, ताचे सरी जाल्ली तुमची जावजिनी. बोरे पोन बोरे मोन दाखोवन उतरां करण्यांनी, वांटून म्हजो संतोष सगळ्यांनी. हांव भुकेलो म्हाका तुमी खावंक दिले, हांव ताणेलो तेन्ना पियेवंक दिले. म्हज्या ल्हाना भावाक तुमी कितें केले, तेच म्हाकाच तुमी केले. म्हज्या ल्हाना भयणी तुमी कितें केले, तेच म्हाकाच तुमी केले. तुमचे पासून तर पिता जीव म्हजो, दागून मोग तुमकां सर्गी बापाचो. संवसारार हाची प्रास वतो मोग ना दुसरो, पेल्या पासून जीव दीत कोण आसलो. हांव भुकेलो म्हाका तुमी खावंक दिले, हांव ताणेलो तेन्ना पियेवंक दिले. म्हज्या ल्हाना भावाक तुमी कितें केले, तें म्हाकाच तुमी केले. म्हज्या ल्हाना भयणी तुमी कितें केले, तें म्हाकाच तुमी केले. एकामेकाचो तुमी मोग करा, आनी म्हजे सोवे एकवटान रावा. संवसारार म्हजे काम तुमी मुखारून व्हरा, म्हजे करे पाटलावदार जाया. हांव भुकेलो म्हाका तुमी खावंक दिले, हांव ताणेलो तेन्ना पियेवंक दिले. म्हज्या ल्हाना भावाक तुमी कितें केले, तें म्हाकाच तुमी केले. म्हज्या ल्हाना भयणीक तुमी कितें केले, तें म्हाकाच तुमी केले. प्रार्थुया. भोव बऱ्या बापा जेजूच्या मरण आणि पुनर्जीवन पुनस संस्कार विना वेगस आमच्या बहिणीक आमी आतांच भक्तीन संभ्रमला. हाचे वरवीं तुजो सासणेक उजवाड आनी शांती भोगूंक तिका पावय म्हूण आमी मागता, तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. फिरगजगारांक थोड्यो गरजेच्यो कळोवण्यो. आज आयतारचो दीस जाल्ल्यान जायती फिरगजगारां ह्या मिसांत हजर जाल्यान त्या खातीर ही कळोवणी आसा. मेच्या 1 तारखेर ब्रेस्तारा सांत जुजे कामेलिया हाचें फेस्त पवित्र सभा संभ्रमता. मेच्या 3 तारखेर आयतार सोनवारा सांत फिलीप आनी सांत जुआंव आपोस्तलांचें फेस्त पवित्र सभा आचरण करता. परवा बुधवारा आमच्या मंगळुदीसच्या 5 जाणां दियोकोनांक याजकी दिक्षा अलंगार फिरगजेंत सकाळी 9:30 वरांर आसतली. दियोकोन मेल्विन डिसोजा नीट पडली, दियोकोन चिवन लोबो बेळवाय, दियोकोन मर्विन लोबो अलंगार, दियोकोन आवित पायस मरील, दियोकोन विकास पेरेरा हॉस्पेट तुमच्या
मागण्यांत उडास दवरा साद जाल्यार ह्या संभ्रमांत वांटेली जावच्याक तुमकां आपोवणें आसा. येवच्या ब्रेस्तारा पुरवां ब्रेस्तारा सकाळीं 8:30 वरार देवादीन विणा वेगस हिच्या आत्म्याक शांती मागून 7व्या दिसाचें मीस दवरलां. पुरवां ब्रेस्तारा सकाळीं 8:30 वरार दुखेस कुटुंबान तुमकां मोगाचें आपोवणें दिलां. येवच्या शुक्रारा म्हळ्यार आमच्या समुदाय भवनाच्या उद्घाटनाक फकत 2 दीस मात्र उरतात. सकाळीं 9 थावन 11:30 वरां पर्यंत स्वच्छता कमिटीच्या मुखेलपणान इगर्ज आनी हॉल क्लिनींग आसा. देखून कुटुंबांतल्या एकल्यानपणी कड्डाय जावन हजर जावन हो मस्त वावर आसा तो सांगाता मेळून आमी करचो. येवच्या शुक्रारा सकाळीं 9 थावन 11:30 वरां पर्यंत. उद्घाटन कार्यक्रमांक बरें मागून टीव्हीर लायव्ह तशेंच पेपरांनी जायरात दितल्यांनी प्रवीण शांती मोले आनी गुरकार एडवर्डाक तुमी मेळचें. जेवणा समितीची जमत आज संजेर 5 वरां आसतली. संध्यांनी हजर जावचें. आतां हांव मुखार आपयतां आमच्या सांत अंतोनवाड्याच्या संतोष मोंतेरो ताणें मुखार येवचें आनी सरिल्ल्या आमच्या भयणीक विणा वेगस हिका आत्म्याक शांती मागून श्रद्धांजलीची उतरां हांगासर भेटोवच्याक. म्हजें झूज हांव बऱ्यान झुजलां आनी म्हजें दाव हांव बऱ्यान धांवलां आनी म्हजें काम हांवें संपयलां. तुज्या योजनाक मान बगोवन सस्नीक विशेवाक हांव वेंगलां. मोगाचें न्हू जल्म अचानक तरी मरण निश्चित. देवाचे योजनेच तशेंच ओंपिनातले कडेन उलोवचें जावन आसा. विणा वेगस आमची भयण तिचे थंय देवाक वर्तो मोग आसलो. देखून वेगीच तिका आपणा थंय ताणें आपयलें. ह्या संवसारी देवान दिल्लें मिसांव तिणें आपुरबायेन संपयलां. देवाच्या ससनीक रजाक ती वेंगल्या. विणाबाई तुज्या वेगळ्या सरा वरवीं काळीज दुकान भरला. मन जड जाला. तूं आमचे मदें ना म्हणलें कोडसत पत्योंक असाध्य जाला. दुखाच्या कोणांत आमकां घालून तूं सुशेग विशय घेवन आसाय. ह्या संवसारांत जिवन आसतना समेस्त लागीं खुशाल बरीत आसली. तुजें उलोवणें सादें आनी मोगाचें जावन आसलें. व्हड्या घरांक कुटुंबाच्यांक तूं म्हळ्यार वर्तो मोग. सगळ्या सांगता तूं मोगान आसली. भुरगीं मलगड्यान थंय विशेश मोग तिका आसलो. तुजे थंय राग आमी देखल्लोच ना. हसून खोशेन आसले गणिता चिंतना तूं निर्जीव जाल्याय म्हणलें पत्योंक असाध्य जाला. देवदीन विणा वेगस 1975 मार्च 20 आनी 9 तारखेर सालेतूर फिरगजेच्या कम्माजे गांवच्या देवदीन अल्बर्ट वेगस आनी मनेस्तीन लिल्ली डिसोजा हांच्या तेगा भुरग्यां पैकी निमाणी जावन दोगा भावांक मोगाची भयण जावन जल्मली. 2020 मेच्या 4 तारखेर पेरवायच्या सा आंतोनवाड्याच्या आदलो गुरकर जावन आशिल्ल्या जॉन्सन मोंतेरो लागीं लग्न जाल्ली. नॉयल आनी निविल दोगा चिरक्या भुरग्यांचे देणे देवान तांकां फाव केल्ले. भुरग्यांक वाडोवची कुटुंब सांबाळची वृत्ती जबाबदारी तिणें अपुरबायेन केल्ली तरी भुरग्यांचो फुडार पळोवंक आशिल्ल्या तिका तें फोव जालें ना. देवाच्या उल्याक कान दिवन सर्गी रजाक ती वेंगली. जिने पयन अर्द्यार संपोवन भुरग्यांक आनी पतीक सांडून गेली. देवा थंय तिका वर्तो मोग आसलो. मिसा बलिदानांत मागण्यांनी ती सदांच वांटिली जातली. वाड्यांत हर एक मंगळारा नोवेनांत मुखेलपण घेतली. म्हयन्याच्या आदी हांगासर चलिल्ल्या दायजे मागण्यांत ती वांटेली जाल्ली. कुटुंबांत एक येजाक जाय म्हणलें तिचें सपन जावन आसलें.
वडो फिरगजेच्या वेगवेगळ्या कार्यांनी ती प्रमुख जावन आसतली. फाटल्या 3 वर्सां जावन स्त्री संघटनेचे अध्यक्ष जावन तिणें अपूर्बायेची सेवा दिल्ली आसा आनी वर्ड्यांचलच्या हर एक मिटिंगांत ती हजर जावन आसतली. पर फेब्रुवारींत तिची अवधी पूर्ण जाली आनी नव्यान कार्यकारी समितींत तिणें लितुर्जी कार्यदर्शी जावन आपले स्वखुशेन होतो घेतिल्लो आसा. संघटनेंतय तिका हाचो मोग अपरिमीत जावन आशिल्लो. म्हाका कॅन्सर आसा म्हणलें कळीत आसल्यारय धैर्य तिणें केदलांच सांडिल्लें ना. तिचें धैर्य सोमेस्तांक मेल फंक्त जावन आसा. 11च्या दिसा म्हणसर तिणें धैर्य आनी जेजूचेर विश्वास सांडलो ना. फाटल्या थोड्या वर्सां जावन भलायकी बरी नासल्यारय जेजू गूण करता म्हणली पत्नी तिचे थंय आसली. कॅन्सर मारक पिडा आसा म्हूण कळीत जातनाय तिणें धैर्य सांडूंक ना. धैर्यान कॅन्सर विरोध ती झुजली. 11च्या घडी म्हणसर तिणें पिडा आनी कश्ट सोंसले आसात. फाटल्या बुधवारा म्हणसर भलायकेंत आशिल्ल्या तिका बुधवारा राती पिडा उलबंद जावंक पावली. तेन्तावन मौन जाल्ली भयण विना शाश्वत रितीन तिणें वेंग मारली आसा. जायत्यांनी तिच्या बऱ्या भलायकेक वावर केला, कुमक केल्या, मागणें केला. समेस्तांचो ह्या वेळार आमी उपकार बावडटा आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या ह्या मिसाच्या बलिदानान व्हडा संख्यान कुटुंबाची फिरगजदारां समेस्तां हजर जाल्यात आनी तिच्या आत्म्याक सस्नाचो विशय तुमी मागिल्लो आसा. तुमकां समेस्तांक कुटुंबा तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. आस्पत्रेक व्हरूंक आनी जायत्या रितीन आदर दिल्ल्या फेलिक्स दट्टुसो, फ्रांसीस तशेंच जेरोम मंगलोर हांचो आनी कुटुंबाच्या इतर सदस्यांचो ह्या वेळार आमी उपकार बावडटा. ನಿರಂತರವಾಗಿ ವೀಣಾ ಅವರಿಗೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿದ ಹಾಗೂ ವಿವಿಧ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ನೆರವಾದಂತಹ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಕೂಡ ವಂದನೆಗಳು. ಪ್ರತ್ಯೇಕವಾಗಿ ಆರಂಭದಿಂದ ಚಿಕಿತ್ಸೆಗೆ ನೆರವು ನೀಡ್ತಾ ಇದ್ದಂತಹ ವೆನ್ಲಾಕ್ ಆಸ್ಪತ್ರೆಯ ಡಾಕ್ಟರ್ ಸುಬೋಧ್ ರೈ, ಮಂಗಳೂರು MIO ಆಸ್ಪತ್ರೆಯ ಡಾಕ್ಟರ್ ಹೇಮಂತ್ ಕುಮಾರ್, ಡಾಕ್ಟರ್ ಕೃಷ್ಣ ಪ್ರಸಾದ್ ಹಾಗೂ ಸಿಬ್ಬಂದಿಗಳಿಗೆ ವಂದನೆಗಳು. ರಾತ್ರಿ ಹಗಲು ನೆರವಾದಂತಹ ರಮೇಶ್ ಶೆಟ್ಟಿಗಾರ್ ಅವರಿಗೆ ಪ್ರತ್ಯೇಕ ಕೃತಜ್ಞತೆಗಳು. वीणा वेगस, तुझ्या वेगळसरा वरवीं दूख दोन दरीचे तलवरी बरी कळीज आमचे पापसिता. भयण वीणा वरवीं रितो जाल्लो जागो जेजू क्रिस्त फातिमा माय भरती करून दी म्हण मागता. ससनीक सूख सर्वेस्परा तिका लाभय, समाधान आनी विशेव दी. आमेन. श्रद्धांजलीची उतरां पाठवून कुटुंबांक बुजोवन पटयल्या संतोष मोंतेरो, सांत अंतून वडो, तुजो आमी उपकार बावडटा. आज ह्या मरणाच्या रितींत वांटो घेवन प्रधान याजक जावन हे मिसाचें पवित्र बलिदान पेटयलो मानादीक बाब विशाल मोनीस आमचो आदतो विगार, आतांचो खैयारचो विगार, तांचो हांव उपकार बावडटां. आनी देवाच्या उतराचेर नियाळ आमकां हांगासर दिवन देवाचें उतर मोडन बरो संदेश दिवन कुटुंबादारांक बुजवण पटयल्या फादर क्लॅनी देवा पावण्या केंद्रचो डिरेक्टर, तुमचो हांव उपकार बावडटां. भेटवणी केल्लो मानादीक बाब नितेश सालेतोर फिरगेचो सहायक विगार, तांचो हांव उपकार बावडटां. आज हांगासर वाराड्याचे जायत्यो स्त्री संघटनेचे सांदे हजर आसात. जायत्या मोगाची विणा वेगसच्या मोगान बरोवन हांगासर तुमी पावल्यात. फिरगेचे पयलीं जायतीं जाणां ताची इश्ट मंत्रां तुमचोय हांव मोगान ह्या वेळार उपकार बावडटां. आनी विशेश जावन जॉन्सन आनी विणा तुमच्या भुरग्यांक हांव ह्या वेळार बुजयतां. विणा वेगस तिका एक बारीस एक आशा आशिल्ली आस्पत्रेंत भेट केल्ल्या वेळार हांव
समुदाय भवनाचें सगळें इनॉग्रेशनाचें कार्य हांव हांगासर सासून मोबायलार हांव पळयतां म्हणलें ते आशेंत ती आसली. म्हळ्यार तिचें काळीज मोन सगळें फिरगेजेच्या विविध सेवे खातीर वावराचेर सदांच आसतलें. खंयचेंय काम तिणें ना म्हणूंक ना. हर एक वावर स्त्री संघटन वावर जावन दी या फिरगेजो हेर कितेंय वावर जावन दी भोव उर्बेन आतुरायेन संतोशान तिणें करचें आसलें आनी वर्ती देख ती आमकां सोडून गेल्या. तिका आमी ससो विशीव ह्या वेळार मागता. स्त्री संघटनेचे संदेश तांणी हांगासर रीद भेटोवच्याक ती मुखार येवंक हांव तुमकां आपोवणें दितां. आमची भयण स्त्री संघटनेची अध्यक्षीण जावन आसली पोरूंच्या वर्सा. त्या मोगान स्त्री संघटनेचे संदेश हांगासर मुखार येतात आनी हो रीद तिका अर्पण करतात. सर आमी उबी रावया. मेल्ले कुडयेक मातयेक लावन सुकाय दुबावार्थाचे साली प्रमाणे पाळतना धन्य देवाक विश्वासान प्रार्थुया. ह्या आमच्या भयणीची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पर भक्ताच्या वर्गान पुनर्जिवंतपणान अविनाशी करूं आनी तिचो आत्मो भगवंताच्या जोम्यान मेळूं. अशें मरणाच्या जाळांतलो आनी पातकाच्या फासांतलो सुटून बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गोवळेच्या खंदार सासणीक रायाच्या परिवारान निरंतरी वैभव सांगात तिका फावो जावं. देवाच्या बागेवोतारो तिच्या दाराक येया सर्वेस्पोराच्या दुतानो तिका मेलोंक येया. अज्ञातीच्या स्वागत दिवून परमेश्वरा अदिंतो गरा तुका आपयलोलो जेसू तुका स्वागत करू. अब्राहमाच्या कोपान देव तुका वरून पावो. ससनाचो विशेव सर्वेस्पोरा तिका लाभय आनी निरंतर प्रकाश तिचेर वांग. ओ दयाळ बापा, आमच्या भयणीचो आत्मो आमी तुज्या अधीन करता. क्रिस्त थंय मेल्ल्या सगळ्या बराबर निमाणे दिसा क्रिस्त संगता पुनर्जिवंती जातली म्हूण तिरबरवशान आमी पातयेता. ह्या विनाशी जिवितांत तुजे साकरणीक सभा देणी आनी तुवें भरली. अशें तुज्या उदार मनाच्या आनी क्रिस्त थंय भक्ताच्या एकवटाची खुणां आमकां दिली. देखून आमी तुका दिन वाचता. सर्वेस्परा आमचे प्रार्थन तूं काकुळतीन मानून घे. तुज्या साकरणीक सर्गींची दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत अजून आसांव ती बाबार्थाच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिशें कर. अशें क्रिस्त सवय पावून तुज्या संगतांनी आमच्या भयणी बराबर आमी सगळीं सदांकाल जिवूं. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमीन. देव दूत तुका वैकुंठांत घेवन व्हरो. तुज्या येण्या वेळी साक्षी तुका स्वागत करू. आनी सर्गीच्या जेरुसल्या शेरान वरून पावो. पवित्रंबाचे सुवातेक हांव येता. देवाच्या घरा हांव येता. पवित्रंबाचे सुवातेक हांव येता.
तशे आत्मा म्हजो तुका लालयताये देवा पवित्र तंबाचे सुवातीक हांव येता देवाच्या घरा हांव येता आत्मा म्हजो भोवतान येला तुका म्हज्या जिवा केन्ना तुजे मुखार पडान पळेन तुका देवा पवित्र तांबाचे सुवातेक हांव येता देवाच्या घरा हांव येता तुका म्हजी कांचां पावल्या सगळो दीस आनी रात कैयासा देव प्रकाश बघूंक तिका पावय तुजी येताय राजवड चलयताय सस्नाच्या सस्नाक आमच्या बहिणीक ह्या जिवितांतली आपणा सशी देवान आपयली देखून मातयेची केली तिची कूड आमी मातयेक लायता पूण मेल्ल्यान तो प्रथम जीवन जाल्लो ख्रिस्त आमची विनाशी कूड आपले कुडीसरची अविनाशी करतलो देखून आमच्या बहिणीक सोम्याचे अधीन करूया सोमी आपले शांती तिका वेगवानी निमाणे दिसत तिची कूड पुनर्जिवंत करू आमच्या बहिणी पासून आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्त लागीं आमी प्रार्थुया ताणें म्हणलें हांव पुनर्जिवंतपणान जिवीत म्हाका सत म्हणटा तो मरत जाल्यार जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेता आनी म्हाका सत म्हणटा तो सस्नाक मरचो ना
लाजाराच्या फंडार तूं रडलोय सोमी आमची दुकां पुसून काड. तुवें मेल्ल्यांक जिवंत केले आमच्या भयणीक सस्तीक जिवीत दी. आपले पाप रडलेल्या स्वराक तुवें सर्ग बसयलय आमच्या भयणीक तुज्या राजान घे. आमच्या भयणीक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केली आनी पवित्र तेलान तशें मोर मारली तुज्या भगिवंताच्या जम्यान तिका एकठांय. आमच्या भयणीक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान पोसली तिका तुज्या सर्गीच्या जेवणाक बसय. आमच्या भयणीच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाली हांव बाबार्थाच्या बुजवण्यान आनी सास्तीक जिविताच्या बरोवशान आमकां धैर्य दी. सोम्या शिकयल्या मागण्या सांगता म्हणया आमच्या बाबा सर्वेस्परा आम्ही तुझे लागी प्रार्थना तुझ्या मेल्ल्या साकरणीची काकुळत कर. आपल्या करण्याची शिक्षा तिका दिव नाका कित्याक तुजी कुशी पाळूंक तिका मौन असलें. खऱ्या बावार्थान हांगा तिका बावार्थात एक पटयली तेच बरी तुजे काकुळतीन सर्गी देवदूताच्या वरांत तिका स्वागत मेळो. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. देवा तूं भक्ती बरीत मागण्यांक कान दिताय. आज भक्तीने केपिल्ल्या ह्या तुझ्या साकरणी विणा वेगसाक विसलेल्या सांगाता सर्गीच्या सुखांत वांटोला बय. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सांगाता आमी म्हणया सस्नाचो विषय कती दुखात आमी पोटल्या मोगाळ भयणीका देवस माता. काकूत कर्मो सोम्या प्रार्था करतुतीची काकुतीच्या मोगा दर्या काकुदात निकेदारा दयेन बक्षी आत्म्यांगीच्या परतावाजामी काकुतीच्या मोगा दर्या काकुदात निकेदारा दयेन बक्षी आत्म्यांगीच्या नित्राणी कूड आमची घेतली बेजार ऐका निबोर सोसली.